24 वर्सांचो नाटकाचो आनी फिल्माचो एक्सपिरियन्स एज लायफ लेसन्स तुमी कितें घेतले? नाटक जेन्ना हांव करतालें पळय न्हू तेन्ना लोक बसलेले असता, भरपूर live बसलेले audience. असता, लायव्ह ऑडियन्स. सो थंयसर तुका रिटेक ना, वन टेकान सगळें करपाक जाय. सो तितलेच तुका परफेक्शन जाय. ह्यो गजाली म्हणजे फिल्मांक वेगळे, तुका थंयसर रिटेक आसा, तुका थंयसर मूड्स तुवें ते होल्ड करून परत तो मूड थंयसर परत हाडपाक जाय. प्लस हांगासर तुका लावड करपाक जाय, कारण फाटल्या ऑडियन्सांक मेरेन तुजी एक्टींग दिसपाक जाय, तुजे संवाद फेक आयकूंक येवपाक जाय. आनी हितून कशें आसा फिल्मांनी, तुवें जाता तितलें सटल करपाचें, जाता तितलें सॉफ्ट आवाजान उलोवपाचें, कारण सगळें मायक लायलेलें आसता, सगळें कॅमेराक चड एक्टींग नाका आसता, कमी एक्टींग करपाक जाय आसता. ह्यो गजाली हांव म्हणजे नाटकान कितें पर्यंत करप म्हणजे डूज एंड डोंट्स, आनी हितूनय डूज एंड डोंट्स कितें करूंक जाय आनी कितें ना, ह्यो गजाली खूब प्रमाणान शिकपाक मेळ्ळ्या म्हाका.